Psalm chapter 115 verse 11 to 15. सरेस्परा भिवून चलतल्यानो सरेस्पराचेर विश्वास दवरा. तो तांचो आदार आनी तांची डाल. सरेस्पोर आमचो उगडास करता. तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो. इस्रायलाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो. आरोनाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्परा भिवून चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पोर तुमची संख्या चडोवं, तुमची तशीच तुमच्या भुरग्यांची. सर्ग आनी संवसार रचलेलो सरेस्पोर तुमचेर आशीर्वाद घालूं. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इजाकान त्या प्रदेशात बी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वंट्यान ताणें लुवले. कित्याक सरेस्पोरान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. ताचे दनदिरवे दीस वेता वेता सडत आयले आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. John chapter 10 verse 10. सोर येता फकत सोरूंक, जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण. बरोवन वोमतोच्या मापान ते मेळो म्हूण. रोमन chapter 1 verse 25. देवा विशांतले सत तांणी फट म्हूण काडले. रसनारा बदलाक तांणी रसनाक आराधन करून तिची सेवा केली. ताका स्तुती फावो सदांकाल. आमेन. लूक chapter 4 verse 18 and 19. देवाचो प्रेरकत्व मुचेर आसा की त्या दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला. बंदेद आसल्याक सुडका, कुर्ड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सरेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडलां. दैवीक नियाळ्याची उतरां. Psalm chapter 115 verse 11 to 18. सरेस्परा भिवून चलतल्यानो सरेस्पराचेर विश्वास दवरा. तो तांचो आदार आनी तांची डाल. सरेस्पोर आमचो उडास करता. तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो. इस्रायलाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो. आरोनाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्परा भिवून चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पोर तुमची संख्या चडोवं, तुमची तशीच तुमच्या भुरग्यांची. सर्ग आनी संवसार रचलेलो सरेस्पोर तुमचेर आशीर्वाद घालूं. सर्ग सरेस्पोराच्या अधीन आसा, पूण पृथ्वी ताणें मनशाक दिल्या. मरोवन गेल्यान तीं, फोंडांत देंवल्यान तीं सरेस्पोराची स्तुती करूंक शकनात. पूण आमी सरेस्पराची स्तुती करता आतां आनी ससनाच्या ससनाक.